हॅलो एवरीवन, आयज मिनी ब्लॉगाचो डे 285. तर आयज आमकां परत वचपाक जाय आसलें हॉस्पिटलान. आमचो फूल आय थिंक नोव्हेंबर डिसेंबर तितूनच गेल्लो आसा म्हयनो. आनी हे ब्लॉग तेन्नाचे, कित्याक मागीर म्हाका आनीक एडीट करपाक टायमूच मेळोंक ना. सो ते आतां घालता हांव. आनी ते आमकां कितें तरी पिवपाक दिल्लें बरेंशें. तेच्या पयलीं घरा कडल्यान आमी पराठा खावन गेल्लीं, सारकें पोट टमटमीच करून, दोगांय डॅडी आनी हांव. आनी मागीर तेजो टेस्ट आसलो पळय, ते कितें दिल्लें आमकां पिवपाक, तेजो कसलोच आसलो. सो मागीर सगळे रिपोर्ट्स बीन दिवन आमकां डॉक्टर एक्सप्लेनेशन दितालो की कशें कितें करप. आनी फुटलेली आहली म्हाजी स्टील, म्हाका ही चुतयाप्पा सुचतालो थंयसर. सो घरा येवन आमी डायरेक्ट जेयलीं बीन. आनी जेवन मागीर ही कसली तरी न्यू बिस्कीट येयल्ली शॉपाचेर, ती ट्राय केली. ती बरी लागलेली मात. फर्स्ट टायम म्हाका गोड कितें तरी स्वीट लायक जालें. सो ती बरी आसली. आनी मागीर ट्युशन बीन घेतलें डायरेक्ट. ट्युशन घेतकूच तेंच्या वांगडा मातशें खाजी घालता शिकयता. सो मागीर रातचें मंदिरान गेल्लें हांव. आनी मागीर थंयसरल्यान कितें कितें कामां आसलीं ती केली, सामान घेवन बीन येयलें. आनी आयच्या दिसाक इतलेंच. थँक्यू.